देव बरो दीस दिवंक तुमकां मोगाच्यानो. आयची शुभ वार्ता जर तर आमी पळोवंक गेल्यार सतत हांव तुमकां सांगता जेजून सांगचें, ग्रेस्त मनशाक सर्गीच्या राजांत रिगोवंक कठीण कश्ट मारतले. परत्यान हांव तुमकां सांगता, एक खरें तरी, खरें म्हळ्यार कालें कॅमल वणटें, खरें तरी सुवेच्या बिडारांतल्यान पाशार जायत, पूण ग्रेस्त मनीस सर्गीच्या राजांत तितले ससारायेन रिकासो ना. जस्ट थिंक करा, खरें वणटें कॅमल सुवेचे ल्हान सुवेच्या बिडारांतल्यान पाशार जायत गी खंडी जायना आमकां कोता, पूण पाशार जायत म्हूण देव सांगता. कित्याक म्हणल्यार देवाक असाध्य म्हणल्यार कितेंच ना. बगार ग्रेस्त मनीस सर्गीच्या राजांत रिगोवंक कश्ट मारतले. कित्याक गे म्हळ्यार ताचें मोन आनी ताचें काळीज, ग्रेस्त मनशाचें काळीज खंय आसता? ताच्या वस्तूंचेर, ताच्या ग्रेस्तकायेचेर, ताच्या बुदवंतकायेचेर. ग्रेस्तकाय म्हळ्यार आमी केवल पयशे मात पळोवचे न्ही. पयशे जावं दी आनी उपरांत आमी पळोवंक गेल्यार आमची एक बरी भलायकी आसूं पुरो. आमी अवलंबून आसता त्या भलायकेचेर, ह्या आमच्या एज्युकेशनाचेर, ह्या आमच्या बुदवंतकायेचेर, कितेंय जावं. जर तर तेंत अवलंबून आसाय जाल्यार न्हीज जावन जेरोमियाच्या प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी पळोवंक गेल्यार थंय एक उतार सांगता सुरेशपर. जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता आनी मनशाच्या सक्तेचेर पातयेता, तो मनीस आपलें काळीज सर्वेश्वरांत पयस करता. तो मनीस शिराप पडलेलो. म्हळ्यार शिराप पडलेलो म्हळ्यार ह्या संवसारांत शिराप पडलो म्हूण न्ही मोगाच्या भाऊ भयणीनो, उडास दोरा. म्हळ्यार सासणीक जिवीत तो वगडयता. सासणीक जिवीत वगडयता. सासणीक जिवीत वगडोवन आमचो ओतमंतू नाश जावन सगळो संवसारच जोडलो म्हूण धरया. आमकां कितें फायदो? आनी जर तर सर्वेश्वरा थंय कोण पुरो विश्वास दवरता, तो मनीस नीज जावन बागी. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, पळया, ह्या ग्रेस्त मनशाक सोम्याचो फाटलाव करूंक जावना. कारण कितें गे म्हळ्यार हांवें चिंतचें कित्याक गे म्हळ्यार ही ह्या हांवें पळोवंक गेल्यार ताका जायतलें आस्त आसली. पूण म्हाका आनी तुका कित्याक फाटलाव करूंक जायना गे म्हळ्यार, न्हीज जावन सांगचें जाल्यार, आमी एक असले एक निरीक्षेन जियेना. खंयची निरीक्षा? म्हाका एक पुनर्जल्म आसा. म्हाका एक सासणीक जिवीत आसा म्हणल्यार त्या निरीक्षेन आमी जियेनातले बरपी आमचें मोन आनी आमचें काळीज संवसाराच्या संगतीचेर बंदून आसा. आमच्या ग्रेस्तकायेचेरच आमी पातयेवन आसा. आनी हाका जाय जाल्ली शुभ वार्ता मेळना. कारण कितें गे म्हळ्यार न्ही जावन सांगचें जाल्यार कारण एक जावन आसा, असली शुभ वार्ता प्रगट जायना आज. खंयची शुभ वार्ता प्रगट जावन आसा? हरी एकादशेंत कितलें सांगल्यारय अर्थ जायना न्ही आमकां. कित्याक गे म्हळ्यार आमचें काळीज सैतानाच्या अधीन आसा. हो सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा. आज कोणी मनीस विचारल्यार जेजून सांगिल्लें जापीक कळल्या अनुसार दिवंक जाता. न्हय. जेजून सांगिल्लें आज ग्रेस्त मनशाक सर्गीच्या राजांत येवंक जायना. कालें करताय तूं? खंय येताय तशाला? येवंक जायना जाल्यार नॅक्स्ट खंय तूं? सासणाच्या नासाक. तुज्या खंयच्याय बऱ्या कामा वरवीं सर्ग मेळना. परतून सांगचें नाका तुवें. बगार जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ धर. तुजें काळीज ताका दी. तुज्या आस ग्रेस्तकायेक न्ही. बगार तुजी ग्रेस्तकाय आसा जाल्यार क्रिस्ताच्या महिमे खातीर ती उपयोग कर. कित्याक म्हळ्यार खंय तुजें दिरमें आसा थंय तुजें काळीज आसता. जर तर तुजें दिरमें जेजू क्रिस्त जाल्यार, जर तर तुका जायतलें आस्त आसा जाल्यार आनी राबय काम करचें. क्रिस्ताचो फाटलाव कर. वच क्रिस्ताच्या महिमे खातीर जिये. कालें करता ह्या संवसारांत सगळें सेल्फ ग्लोरी, स्वा महिमा, हांव व्हडलो मनीस एकट्यान म्हाका पळयचे खातीर न्ही आमी काम करचें. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, क्रिस्ताच्या महिमे खातीर वच. देवाचें उतार नियाळ कर. सासणाचें जिवीत जोड. तुका अर्ज जाता. खरी शुभ वार्ता परगट जावचे कडेन धांव. संवसाराची खंयची नाश जावची आशिर्वादां मेळचे खातीर न्ही. बगार सासणाक उरचेतल्या आशिर्वादा खातीर धांव. तेदाळा मात्र मोगाच्या भाऊ भयणीनो, खंडी जावन ग्रेस्त मनीस सर्गीच्या राजाक रिगोवंक साध्य जाता. ही खरी शुभ वार्ता आमकां कितें करता म्हळ्यार आमकां आदार दिता. खरी शुभ वार्ता मात्र आदार दिता. आज खंय हांगा थंय मेळनात. खंयच्योय असल्यो शुभ वार्ता मेळनात. आमकां पुरा सासणाच्या नासाक आपूण अर्च्यो शुभ वार्ता मेळटा. तशें जाल्यार चिंता, सैतानान कालें पुरा ताच्या अधीन केलां. आमकां खबरच ना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमी एक निर्धार करीचे. आमी एक निर्धार करीचे. आमी एक मॅट काडचें. आज ही
ही शुभ वार्ता खंय मेळना पूण थोत्तेल्या खंडी जावन देव ती दिता आमेन.